बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत ह्या सगळ्यांचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज डिसेंबर महिन्याची 6 तारीख, सद्याकाळचो पयलो हप्तो, दीस सोनवार. सान निकोलस एक धर्माध्यक्ष हाचे कुशेचे स्मरण आज आमी करता. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर इजाया प्रवादीच्या वाचपाचेर नियाळ केला. हांगासर आमी वांजलाचेर आमचो नियाळ मुखारून व्हरया. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 9 बोळी 30 आनी 5 तावन अध्याय 10 पयली वोळ 5वी वोळ उपरांत 6 तावन 9 पर्यंत. जेजू जुदेवांच्या सिनेगोगांनी शिकयत, देवाच्या राज्याची बरी खबर पासारीत आणि हर एक तराची पिडाशिडा गुण करीत सर्व शहरांनी आणि हळ्ळेंनी भोंवतालो. लोकांचे जमे पळोवन ताचे काळीज कनवळेन भरले, कित्याक गवळी नातरल्या बोकऱ्या बरी ते घुसपडून भिजडुल्ले. देखून जेजू आपल्या शिसा लागी म्हणालो, पिकावळ येतेस्त आसा, पूण वावरडी थोडेच. देखून पिकाच्या धनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावरडी धाडच्याक मागा. उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागीं आपयलें आनी देंवसार धांवडावचो आनी सर्व रोग आनी पिडाशिडा गूण करचो अधिकार तांकां दिलो. आनी ताणें म्हळें, इस्रायल कुळयेच्या सुकून गेल्ल्या बोकऱ्यामध्ये वसा. वेताना सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणलो संदेश पासारीत वसा. पिडेस्तांक गुण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोडकारांक नितळ करा, देंवसार धांवडाया, फुंक्याक तुमकां मेळ्ळा, फुंक्याक तुमी दिया. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भगिनो, चिंत्या तुमी एका बिझी मार्केटींत सोलून वेते आसात. ह्या दिसांनी मार्केट खंडीत जावन बिझी आसता, कित्याक क्रिसमसाचो काळ लागीं पावलो. वा तुमी सोशल मिडियार तुमच्या मोबायलार स्क्रॉल करते आसात, वा कांय तरी तुमी न्यूज पळयते आसात. कितें पळयतात तुमी? थोडे समस्ये, थोडे कश्ट, थोडे फेलियर्स, थोडो लोक. पूण जेजू दुसऱ्यांच पळयता. तो लोकांक पळयता आनी ताचें काळीज कनवळेन भरता. कित्याक भरता? गवळी नातरल्या बोकऱ्या बरी ते घुसपडून भिजडुल्ले. They were harassed and helpless like sheep without shepherd. भोवन आनी भगिनो, हें जावन आसा ॲडव्हेंट वा आद्वेंताचो काळ. देवान ह्या गायेल्ल्या संवसाराचेर पळोवचें, न्हय रागान वा न्हय बेजारायेन, बदलाक दयाळेन. नॉट विथ एंगर, नॉट विथ डिसअपॉइंटमेंट, बट विथ कंपॅशन. आनी ह्या कनवळेतावन सुरू जाता संवसाराचें साल्वासांव. वय पळय मगळ भोवन आनी भगिनो, जेजूच्या काळार राजकीय शोशण आसलें, पॉलिटिकल ऑपरेशन म्हणटा आमी. कित्याक तो वेळू रोमागार जुदेवांचेर अधिकार चलयतले आनी पोरकी अधिकार चलयतना
कितें जाता म्हूण आमकां कळीत आसा, कित्याक स्वतंत्र मेळच्या पयलें आमकांय तशेंच आसलें न्ही गे, आमकांय ब्रिटिशाचे चलोवन आसलें. आनी हे रोमागार आसात पळया, लोकांचेर लेखाचे वरतें टॅक्स घालताले. टॅक्स पिडा दुर्बळकाय सगळ्यान विस्तारलेली. आनी धार्मीक मुखेली ते तांचे मात्र पळयतलें सोडून तांकां लोकांचें कांय पडून वचोंक नातलें. आनी जायते फावटी ते बारीच कठिनायेन लोकांक चलयताले. असल्या संदर्भार ऑर्डिनरी लोक, सादो लोक तांकां विचारतले कोणीय नातले. तांकां तांचे कश्ट सोसूंक कोणीय नातले. सादो लोक तांकां विचारतलो, तांचे केर घेतलो, ते आसात गी नात गी म्हूण पळोवचें कोणीय नातले. पळय, ते निजाकी घुसपडुल्ले, ते भिजडुल्ले आनी तांकां आदार कोणीय नातले. दे वर ट्रुली हॅरेस्ड अँड हेल्पलेस. पळया, एक गवळी नातल्या वेळार शेळी कितें करता, ताका जाय जाल्ले भशेन वेता. खंय वचचें म्हूण कळीत ना, संरक्षण ना, बरो वचो ना, ओट्टू वेचें. आतां असल्या संवसाराक, कश्टच्या संवसाराक जेजू येता. तो कितें करता, शिकयता. कितें शिकयता, तांकां सत शिकयता. कितें सत, कितें असत, खंयचें सारकें, खंयचें सारकें न्हय, तांकां तो शिकयता. देवाचें राज परगट करता, त्या खातीर ते लालेवन आसले. आतां तें तो तांकां उक्तें करता. तांचे गायेल्ले कुडी तो बांदता वा तांचे गायी गूण करता, कित्याक तांचे विशयेन केर घेतलो कोणूच नातलो. भावन आनी भयणीनो, हे खंयगी पयस आसचें एक मिसाव न्ही. बदलाक जेजून ताच्या जिवितांत कर्ण दाखयलें. आनी उपरांत तो शिसांग म्हणटा, बेळें वा पिकावळ येतेस्त आसा, पूण वावरडी थोडेच. म्हळ्यार आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार, हांगासर जायते दूख आसा, पूण गूण करतले इल्लेशे आसात. हांगासर जायते कन्फ्युजन आसा, मार्गदर्शन दितले बारीच उणे आसात. हांगासर जायतो लोक भुकेल्लो आसा, भुकेल्लो न्हय खाणा खातीर, बगार जिवितान अर्थ सोदचे खातीर, आनी तांकां जिणये साक्ष दितले बारीच उणे आसात. भावन आनी भयणीनो, हें जेजूच्या काळार मात्र न्ही, आजुनय हें सत. आतां दूख पळयत आसतना वा बेजाराई पळयत आसतना, कश्ट पळयत आसतना आमचें रिएक्शन कितें? थोडे फावटी आमकां फ्रस्ट्रेशन जाता. फ्रस्ट्रेशन आमकांय नाका. खंय पळयल्यार दूख, खंय पळयल्यार कश्ट, खंय पळयल्यार बेजाराय. आतां जेजू तसलेच एका नकारात्मक दृश्टेन पळयता गी ना. बदलाक तो एक मिसांव दिता. कोणाक मिसांव? Jesus does not respond to suffering with frustration, he responds with mission. 12 जाणांक तो सांगात आपयता आनी तांकां असाधारण सकत दिता. कसली सकत ती? हांगासर बायबलांतच सांगलेले प्रमाणे पळया. पिडा शिडा गूण करूंक अधिकार, टू हील द सिक, टू रेज द डेड, मेल्ल्यांक उठोवंक, कोडकारांक नितळ करूंक, सैतानांक धांवडावंक, देवाचें राज परगट करूंक. जे कितें येदोळ म्हणसर तो करनासलो तेंच मिसांव मुखारून व्हरूंक जेजू ताच्या 12 शिसांक आपयता. पळय मगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेजून ऑर्डिनरी मनशांक विंचलें ताचें काळीज लोकांक व्हरचे खातीर. तो कोण? तो ऑर्डिनरी मनीस न्ही, तो देव, सर्ग संवसाराचो धनी. आनी ताचें काळीज
लोकासरशी वरच्याक तो या ऑर्डिनरी मनशांक विंचता, आपयता, नेमता. तो म्हणटा पळया, तुमकां फुंक्याक मेळ्ळा, फुंक्याक तुम्ही दिया. हे जावन आसा जेजूचे मिशनरी काळीस. फ्रीली लव्ड, फ्रीली हिल्ड, फ्रीली फॉरगिवन. तुमकां मोग फुंक्याक मेळ्ळा, तुमकां भलायकी फुंक्याक मेळ्ळ्या, तुमकां बोगसणें तुमी मोल दिवन घेवंक ना, त्या देखून आतां फुंक्याक दिया. आज आमी सान निकोलस मिरा हांगासो बिस्पो हाचो उडास आमी काडटा. आता हो वांजेल ताच्या जिवितांत खऱ्यान जियेल्लो आमकां दिसूंक येता. वय ताणें जेजू बरी दयाळेन पळयलें लोकांक, दुबळ्यांक, सोशीत जाल्ल्यांक, कश्टांत आशिल्ल्या कुटुंबांक आनी प्रत्येक जावन भुरग्यांक. आनी आज तो दयाळाचे तशेंच उदारपणाचोय एक संकेत जाला. कित्या खातीर जे कितें आयच्या वांजेलान सांगलां, फुंक्याक तुमकां मेळ्ळा, फुंक्याक तुमी दिया, तें ताच्या जिवितांत तो जियेला. 2-3 गडितां तुमचे मुखार दवरता पळया. एक फावटी एकल्या दुबळ्याक तेगा दुवो आशिल्ल्यो आनी ताका दोत दिवंक ताचे लागीं पयशे नातल्ले. आनी दोत दिवंक नातल्ल्यान ताणें ताच्या भुरग्यांक गुलामगिरींक लोटिचें पडलें. स्लेवरी म्हणटा आमी, गुलामा बरी काम करूंक ताणें धाडिचें पडलें. आतां ह्या वेळार हो निकोलस कितें करता, रातीं तांच्या जनेलांतल्यान ल्हव भांगार घालता तांकां राखचे खातीर. पळया ताचें उदारपण. थंयसर बरगोळ आशिल्लो, फॅमिन. आनी हो कितें करता की म्हळ्यार दुसऱ्या गांवांतावन धान्य हाडून हांगाच्या लोकांक धर्माक विकता, धर्माक दिता, प्रत्येक जावन दुबळ्यांक. रातीं तो कितें करतालो की म्हळ्यार बिदिनी चलतालो, मार्गार चलतालो आनी दुबळ्यांच्या भुरग्यांक थंय इनामां सोडून वेतालो. जे कोण निस्वार्थी आसले, जे कोण निरपराधी आसले, तांकां तो रक्षण दितालो. आनी जे कोणाक कांय सूख करिनासतना शिक्षेक वळख जाल्ले तांकां तो सोडयतालो. तो दयाळायेक, उदारपणाक, मुखेलपणाक नावाडलेलो मनीस जाल्लो. वय भोवन आनी भयणीनो, निकोलस हो भावार्थ न्हय मात्र ताच्या जिवितांत तो जियेलो, ताच्या मरणा उपरांतय तो जियेलो. आनी आज जे कितें आमी सांता क्लॉज म्हणटा, कोण तो? तोच तो सान निकोलस. डच संस्कृती प्रमाणे सान निकोलस सिंतेरक्लास जालो. SINTERKLAAS निकोलस वचून सिंतेरक्लास जालो. केन्ना हे डच अमेरिकाक आयले, सिंतेरक्लास वचून सांता क्लॉज जालो. आनी वर्सां गेल्ले बरीच ताचें मुखामोळ, प्रतिमा, इमेज बदलली, पूण ताचें काळीज उरलें. सांता क्लॉज आज कितें करता? संतोष वांटा, भुरग्यांक इनामां दिता आनी उदारपण दाखयता. भोवन आनी भयणीनो, आज सांता क्लॉज कमर्शियल जाला न्ही, पूण उडास दवरचे मुखार भोवन आनी भयणीनो, हो सांता क्लॉज सान निकोलस जेजूचें काळीज दवरलेलो आनी जेजू भाशेन जे कितें जेजून दिल्लें मिसांव आसा तें आपणाच्या जिवितांत जियेल्लो सान निकोलस. वय भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल आमकां 3 आद्वेंताची सतां शिकयता. एक, दयाळाय हर एका मिसावाची सुरवात. दयाळाय
हर एका मिसावाची सुरवात. त्या देखून लोकांक एक कश्ट वोजें अशें पळयनाका, बदलाक जेजूक लोकांक दयाळेन पळय. जेजून तांकां कशें पळयलें तशें पळय. गोवळीनातल्या बोकऱ्या बरी, मोगाक लालेवच्या मनशां बरी पळय. दुसरें, मिसांव स्वकुशेन सुरू जाता. जेजून ताच्या 12 जाणांक धाडलें ऑर्डिनरी मनशांक, तशेंच जेजू आमकांय धाडटा. जे कितें आमी फुंक्याक घेतलां तें आमी फुंक्याक दिवंक आसा. बोगसाणें, तुजो वेळ, दयाळाय, तुजें उदारपण क्रिस्ताकच धर्माक तुवें जोडलाय, धर्माक तूं दिवंक मुखार चड. भोवन आनी भयणीनो, हांव एकलो आसो म्हज्यान कितें करूंक जाता म्हूण आमी विचारचें नाका. सांता क्लॉज वा सान निकोलस आसलो एकलोच. जर ताणें बदलावन हाडली जाल्यार म्हाका आनी तुका कित्याक साध्य ना? खंडीत जावन साध्य आसा. प्रयत्न आमी करूंक आसा. आयचे किर्तन मुखार भोवन आनी भयणीनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले सुभागी म्हणटा. खंडीत जावन देवाचेर विश्वास दवरलो देवाची बेसांवां जोडूंक शकता. आनी न्ही मात्र तो बेसांव जोडटा, तो हेरांक बेसांव जाता. आमी ह्या आद्वेंताच्या काळार एक बेसांव जावचे खातीर हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले सुभागी. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले सुभागी. सर्वेस्पराक वाकणा, सर्वेस्पराची स्तुती करचें कितलें बरें. आमच्या देवाची कीर्त गावचें योग्य आनी दादोसकायेचें. जेरुसलेमाचें शेर सर्वेस्पर नव्यान बांदता. इस्रायलाच्या शिंपडलेल्यांक तो स्फूर्तून एकठांय करता. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले सुभागी. पापसल्लीं काळजां तो नव्यान भरती करता. तांचे गाय बांदून ती अखंड करता. नेकेंत्र सुसंको ताणेंच थारायला. हर एकल्याक तो नांवान आपयता. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले सुभागी. वर्तो आनी बलिश्ट आमचो सर्वेस्पर. ताची जानवायेक मीत मेरना. खालत्यांक देव उंच उबारता. कोठ्यांक तो धरणीक आपटयता. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले सुभागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाकणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावां पासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्ती सोदल्लो. कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागतना आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर जॉन आनी ब्रदर लियो दोगी कर्मिलयत, रियॉन नोरोन्ना पंबूर दुबाय तावन, सॅमसन थॉमस डिसोजा किन्निगोळी मंगळूर तावन, ट्रिनल पिंटो कार्कळा उडुपी तावन, कॅलिस्टिस फर्नांडीस बेंगळूर तावन, नवोमी रोशन फर्नांडीस वसाई रोड मुंबय तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद तुमचेर आमी मागता. केथ आनी पॅट्सी फर्नांडीस कुवेट तावन काजर दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचे मागणें. त्या बराबर देवदीन मारिया हेनरी लोबो सांता क्रूज मुंबय हिका सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगसो.